नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे उपकार दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। कल्याणकारी येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर कामगारांनी मजूर खात्याकडेन करची नोंदणी। कामगारां खातीर 5 नव्यो येवजण्यो लायल्यात चालीक। सगळ्यांनी येवजण्यांचो घेवचो लाव, मुख्यमंत्र्यांचें आवाहन। कायमस्वरूपी नोकरी बदला अल्पकाळ वा दिसपट्ट्या कंत्राटाचेर घेतिल्ल्यान जायत्या कामगारांचेर जाता अन्याय। कंत्राटी पद्धत पुरायपणान काडून उडोवची अखिल भारतीय ट्रेड युनियन काँग्रेसीचो फुडारी क्रिस्तोफर फॉन्सेकोची मागणी। म्हापसा दोनापावला दरोडे प्रकरणात पुलिसांनी 5 दुबावितांक केल्या अटक। ही टोळी अभ्यास करून घालताली दरोडो। घडणुके उपरांत ही टोळी मेघालय मार्गान पाविल्ली बांगलादेशात, पुलीस अधीक्षकान दिली माहिती। पीडब्ल्यूडी कामगार सोसायटीच्या कर्मचाऱ्यांनी आझाद मैदानाचेर केले आंदोलन। तात्पुरती कामगारांक करचे नियमीत मागण्यो पुराय जावंक ना जाल्यार करतले आंदोलन, कामगारांची शिटकावणी। व्यावसायिक सिलिंडर वट्ट 993 रुपयांनी जालो म्हारग। हॉटेल व्यावसायिकांक धपको, खाद्यपदार्थ जातले म्हारग, गिरायकांच्या बोल्साक बसतली कातर। आणि वाळपय पुलीस स्टेशनात तणाव, जीव सोपयल्ल्या मोहीन शेकाच्या फामिलीचे आंदोलन। दोषींचेर कारवाय जावपूच जाय, मोहिनाच्या फामिलीची मागणी। खबरो विस्तारान। कल्याणकारी येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर कामगारांनी मजूर खात्याकडेन नोंदणी करप गरजेचें आसा। खाजगी मळार 20 वर्सां परस चड काळ सेवा दिवपी कामगारांचो सरकार भोवमान करतले, अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कामगार दिसा घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळी वेळार सांगलें। तशेंच गोंय सरकारान कामगारां खातीर 5 नव्या येवजण्यांचें उक्तावण केलां। सगळ्यांनी ह्या येवजण्यांचो लाव घेवचो अशें आवाहन कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलें। मिडिया भावांकडल्यान तांकां कळोवपाक सोदता, तांकां अपील करपाक सोदता की कामगारांच्या वेलफेअरा खातीर आमी हांगासर आसा। कामगार जाता तितको म्हणजे आमी म्हणटा की तो सक्षम जावचो, जाता तितके तेजे हेल्थ बरें उरचें, जाता तितक्यो ताका फॅसिलिटीज मेळच्यो, त्यो कंपनीनी दिवच्यो आनी त्यो आमी दिवच्यो। ताच्या खातीर आमचें सरकार सदोदीत कार्यरत आसतलें। म्हणून हांवें जें अपील केलां तें गोंयांतले 15 वर्सां रेजिडन्स आशिल्ले हे सगळे ज्यांच्यानी 20 वर्सां वयर प्रायवेट सेक्टरात काम केलां त्या सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन रजिस्टर्ड करचें। ऑनलायन फॉर्म आमी सगळ्या कंपनीकूय धाडून दितले आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन, तो तुमी भरचो आनी तो भरून आमच्या कडेन धाडचो। परत एकदा अशाच पद्दतीचो कार्यक्रम ऑर्गनायज करून आमी त्या सगळ्या जाणांचें फेलिसिटेशन करतले। म्हजें इंटेन्शन इतकेंच आसा की खूब मोठ्या प्रमाणात प्रायवेट सेक्टरात येद्या व्हडल्या प्रमाणात ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसत जाल्यार त्यो आमच्या गोंयकार भाव आनी भयणींनी घेवच्यो। कायमस्वरूपी नोकरी बदला अल्पकाळ वा दिसपट्ट्या कंत्राटाचेर घेतिल्ल्यान जायत्या कामगारांचेर अन्याय जाता। अशा नोकऱ्यांक लागून कामगारांक स्थिरताय, फावो तो पगार वा फायदे मेळनात। ताकाच लागून ही कंत्राटी पद्धत पुरायपणान काडून उडोवची आनी कामगारांक सुरक्षीत कायमस्वरूपी रोजगार मेळचो अशी मागणी अखिल भारतीय ट्रेड युनियन काँग्रेसीचो फुडारी क्रिस्तोफर फॉन्सेकोन केल्या। आंतरराष्ट्रीय कामगार दीस 8 वरां काम, 8 वरां न्हीद आनी 8 वरां विसव ह्या तत्वाचेर स्थापन जाल्लो। मात सरकारान कामगारांच्या विरोधात 4 ब्लॅक लॉज लागू केल्यात आनी कामगारांक दिसाक 12 तास काम करचें पडटा अशें क्रिस्तोफर सांगता। सरकार बीजेपी सरकार सत्तेर असलेलं सरकार कामगारांविरोध 4 काळे कायदे केल्यात। ते 4 काळे कायद्यांक लागून कामगारांक आता 8 वरां काम, 8 वरां काम, 8 वरां न्हीद आणि 8 वरां विसव जो घेवपाच्या नियमाचेर मे डे दिसाची बुन्याद घाली कामगारांनी। ती बुन्याद या सरकारान भायर मारलेली आहा आणि आता दर दिसा कामगारांक 12 तासां वयर काम करपाचें पडटा। ह्या 4 काळे कायद्यान सरकारान एक नियम करून दवरलेलो आहा। कामगारांक ओव्हर टायम मेळोंक जाय, एक्स्ट्रा काम केले जाल्यार तो एक्स्ट्रा काम केले जाल्यार ओव्हर टायम दिनात।
कामगारांक टेम्पररी कॉन्ट्रॅक्ट, डेली वेजेस आणि अशे फिक्स टर्म कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून दवरून कामगारांची पिडापीड जाता. तेका लागून आमी म्हणटा एबॉलिश कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम. आमच्या देशान कामगारांचेर जी पिडापीड जाता ती बंद करात. कामगारांचेर जो हमलो जाता तो बंद करात. बेकारी वाडटा ती बंद करात. नोकऱ्यो तयार करात. स्वच्छ आणि स्वस्त धान्य लोकांक दियात. हे जावन आसात आमच्यो मागण्यो. त्याच बरोबर कमीच कमी पगार अकुशल कामगारांक 30,000 आसपाक जाय आणि तशेंच शेतकारांक मिनिमम सपोर्ट प्राइस मेळपाक जाय. ह्या मे डे दिसा जेन्ना आमी सगळ्यांक मनोनीत परबी दिता, आमी जे जे चळवळ करता, कश्ट वनवास सोदता, जे जे रस्त्यार येता आपल्या हक्कांक, त्यांच्या बरोबर आमी आसात. तांकां सगळ्यांक आमचो फुल पाठिंबो आमी दिता हे आमी प्रगट करूंक सोदता. म्हापसा आनी दोनापावल वाठारांतल्या दरोडो प्रकरणात गोंय पुलिसांक व्हड यश मेळ्ळां. चोरयेच्या संदर्भात पुलिसांनी बांगलादेशी गटाच्या 5 आरोपींक अटक केल्या. ही टोळी अभ्यास करून दरोडो घालताली अशें गुन्यांव फाट्यान स्पश्ट केला. तशेंच दोनापावलात चोरी प्रकरणात संबंदीत कोलवाळ बंदखणींतले इश्टागत आशिल्ल्याचे तपासात दुवो मेळ्ळा. पळयात. म्हापसा आनी दोनापावल वाठारांतल्या लुटमार प्रकरणाची चौकशी केल्या उपरांत जायत्यो धक्को दिवपी गजाली उक्त्यो जाल्यात. गुन्यांव फाट्याचे अधीक्षक राहुल गुप्तान दिल्ले म्हायती प्रमाण बांगलादेशी गट लुटमार करचे पयलीं संबंदीत वाठारांनी पुराय अभ्यास करताले. लोक केन्ना न्हिदतात, जागे जातात आनी वाठारांत उणी हालचाली जातात तेन्ना बारीकसाणेन अभ्यास करताले. दिसभर म्हायती एकठांय केल्या उपरांत सांजवेळार एकठांय येवन येवजण करताले खंय. सीसीटीव्ही नाशिल्ल्या घरांक ह्या गटान लक्ष केल्ले. तशेंच रान आनी दर्यादेग लागसार लिपून थळाव्या बाजारांतल्यान शस्त्रां विकती घेताले. ह्या प्रकरणात नदीम खान हो मुखेल आरोपी आसा. ताका हाचे आदीं 2022 वर्सा फोंडा एटीएम चोरी प्रकरणात अटक जाल्ली. कोलवाळ बंदखणीत आसतना आनी ताणें आपले गुन्यांवकारी जाळे तयार केल्ले. दोनापावला प्रकरणात ताका मेहमूद याकुबा कडल्यान मदत मेळ्ळी अशें चौकशींतल्यान कळ्ळां. दोगांची भेट कोलवाळ बंदखणीत जाल्ली, जी उपरांत गुन्यांवांत रुपांतरीत जाली. मजगती ही टोळी दर 6 म्हयन्यांनी बांगलादेशांतल्यान भारतांत येतात आनी वेगवेगळ्या राज्यांनी लुटमार करतात. गोंय पुलिसांनी BSF आनी वेगवेगळ्या राज्यांच्या पुलिसांच्या समन्वयान ह्या प्रकरणांतल्या 5 आरोपींक अटक केल्या. सध्या ह्या प्रकरणाची फुडली चौकशी सुरू आसा आनी आरोपींक मजत केल्ल्या हेर व्यक्तींचोय सोद सुरू आसा. During the course of investigation in Mapsa Dakaiti, it was identified that other main accused जो सैफुल, जो मैंने नाम लिया था आपको, accused number 3, सैफुल बेंगलोर में काम करता रहा है. 5-6 साल बेंगलोर में रहा है और उसने वहाँ पे लेबर का, क्लीनिंग का, ये सब काम वहाँ पे किए हैं. और वहाँ पे जो इसके रिश्तेदार थे जो कि इसको शेल्टर देते रहे हैं, और ये डकैती जो मापसा की डकैती हुई थी उसके पहले भी ये इन्होंने इसकी हेल्प की थी, तो उनको हमने इसमें अरेस्ट किया था. उनका नाम था मिस्टर राजू बी सन ऑफ बाबू, और दूसरा था मिस्टर सफीकुल सन ऑफ रोहुल अमीर. इन दोनों को 14 अक्टूबर को मापसा वाले केस में हमने अरेस्ट किया था. तो उसमें से फिर कोऑर्डिनेशन के बाद यहाँ पे 5 को लेके आया गया है. और एक और अक्यूज जो बचा हुआ है, अक्यूज नंबर 6, जिसका नाम था जाकिर, उसको हम विद इन अ फ्यू डेज उसको भी हम यहाँ पे गोवा लेके आएंगे. अभी हम इन 5 की इंटरोगेशन कर रहे हैं. कल ही हमको इनकी कस्टडी मिली है, 11 दिन की पुलिस कस्टडी मिली है. तो 11 दिन में हम इनसे जो इन्वेस्टिगेशन में हमको इंटरोगेशन करनी होगी, रिकवरी करनी होगी, और जो भी हमको डिटेल और मिल सकता है इनके बारे में वो हम इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे. It's revealed that some of the members of the gang used to recce the target residential localities, and accused used to stay in nearby secluded areas for 1 or 2 days, observing the sleeping pattern and waking up pattern of the locality. रात में किस समय सबसे डार्क एरिया है जहाँ पे उस समय रेजिडेंट्स जनरली कोई एक्टिव नहीं होते, उस समय ये आइडेंटिफाई करते थे. और आसपास के जंगल एरिया में कहीं शेल्टर लेते थे, बीच पे शेल्टर लेते थे जहाँ उनको भी नोटिस ना करे. और they used to divide themselves in the group of 2 to 3. They were group of 6 persons. They used to divide themselves into smaller groups, and they used to have fixed meeting points. कि अभी सुबह निकलते थे
ढूंढने के लिए, और शाम को 5 बजे यहाँ मिलेंगे। शाम को 5 बजे लेट्स से इस तरह मापसा बस स्टैंड पे मिलेंगे। इस टाइप से लोग प्लानिंग करके घूमते थे और वहाँ पे रेकी करके ये वापस डिसाइड करते थे कि क्या करना है। मापसा वाले केस में एक गाड़ी भी लेके गए थे जो कि हमने बाद में रिकवर की थी पणजी बस स्टैंड से। वो विद इन 3 आवर्स हमने रिकवर कर ली थी। तो उससे हमको फिंगरप्रिंट भी मिले थे अक्यूज के, जो कि बहुत क्रूशियल साबित हुए थे आइडेंटिफाई करने में। तो ये सारी अब क्राइम ब्रांच इसमें फर्दर इंटरोगेशन करेगी और रिकवरी करने की कोशिश करेगी। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। पीडब्ल्यूडी कामगार सोसायटीच्या कर्मचाऱ्यांनी शुक्रारा आझाद मैदानाचेर आंदोलन केले। 2003 वर्सां हे कामगार कायम स्वरूपाच्या नोकरेच्या प्रतीक्षेत आसात। फाटल्या कितलेशाच वर्सां तांकां नोकरेविशीं कसलीच सुरक्षा दिवंक ना। सध्या तात्पुरती स्वरूपात काम करपी कर्मचाऱ्यांक बेगोबेग नियमित करचे, तशेंच नियमित कर्मचाऱ्यांक मेळपी वेतन आनी सगळ्या सुविधांचो लाव सोसायटी कर्मचाऱ्यांक दिवचो अशी मागणी कामगारांनी केली। मागण्यो पुराय करपा खातीर कामगारांक सरकाराक 8 दिसांची मुजत दिल्या, नाजाल्यार तीव्र आंदोलन करतले अशी शिटकावणी कामगारांनी दिल्या। म्हणजे आतापर्यंत म्हणजे गेली 23 वर्सां सोसायटीच्या नांवान आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आनी कामगारांक जे फटयलेले आसा तेचो पर्दाफाश करपाचो म्हणून आमी ठरयलें। आनी हे जे षडयंत्र आसा की बारीक मनशाक हांगा सोसायटीन पार्क करून ठेवप आनी तांकां रेग्युलर सर्विसी पासून वंचीत करप, हे जे षडयंत्र आसा ते आतां पुरो करपाची पाळी येयल्ली आसा। म्हणून सरकाराक जाग हाडपा खातीर आमी आमची एकजूट म्हणजे त्या दिसा सांगिल्लें की काणकोण पासून ते पेडण्या पर्यंत आनी वास्को पासून ते वाळपय पर्यंत सगळे ह्या खात्यान जे काम करता पीडब्ल्यूडी लेबर सोसायटीन ते सगळे आज एकवटलेले आसात। आयज थोडे कामगार आमकां येवंक पावले ना, कारण पीडब्ल्यूडी लेबर सोसायटी ही एसेन्शियल सर्वीस प्रोवायड करता। आमच्या गोंयकार भावांची त्रास जावची न्ही, त्यांची गैरसोय जावची न्ही म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आपूण ह्या स्टेशनार काम करता, आपूण येयना बट आपूण तुमच्या वांगडा आसा हे प्रत्येकान सांगलें। म्हणजे आयज आमचो लेबर सोसायटीचो कामगार जो आसा पळय तो रेग्युलर पे पासून वंचीत आसा। पूण आयज जेन्ना अशी पाळी तेजी दाखोवपाची येयली तेन्ना तो गोंयकाराचो विचार करून आपआपल्या वर्क स्टेशनाचेर आसा। म्हणजे एक सामाजीक बांदिलकी एक कामगाराक कशी आसता आनी एक कामगार राष्ट्र निर्माण कसो करता हेजें एक उत्तम उदाहरण हे कामगारा मदीं आयज पळोवंक मेळटा। लेबर सोसायटी म्हणून तेंची पिळवणूक चालूच आसा। ते तितलेच काम करता, काही जण बिलिंगेचें काम करता, काही डेटा एंट्री ऑपरेटर म्हणून काम करता, डेटा एंट्री आणि बाकीचे MTS मल्टीटास्किंग स्टाफ म्हणून काम करतात। म्हणजे जे रेग्युलर डेजिग्नेशनाची गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट आसतना पळय त्याच डेजिग्नेशनाचे सेम प्रोफायल आमचे सोसायटीचे कामगार करतात। पूण तांकां पे मेळटा कितें? पयलीं मेळटाले डेली वेजीस। गेल्या 5 वर्सां पयलीं जेन्ना आंदोलन केलें तेन्ना तांकां टेम्पररी स्टेटस काही जाणांक मेळ्ळो, बट काही जण अजूनही वंचीत आसा, अजून रावल्या की आयज ना फाल्यां तांकां मेळटलें। 2003 जेन्ना तांकां घेतलेलें स्टार्ट केल्ली ही सोसायटीची तेन्ना तांकां कमिटमेंट दिल्लें की तुमकां एक दीस हांगासर आमी कन्फर्म करतले। म्हाका दिसता 1 किंवा 2 जे मंत्रीन, तुमकांय खबर आहा कोण मंत्री पीडब्ल्यूडी चड सांबाळा तो, त्या मंत्र्यान आपापले लोक जे आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसले पळय तांकां त्यांनी कन्फर्म केलें आनी बाकीच्या गोंयकारांनी वयचे खंय? पीडब्ल्यूडी लेबर सोसायटी अशी की लोना गेली आमी खंय लोन मेळना, तुमचो पेमेंट कमी म्हणटा, तुमकां कितें दिवं? पेमेंट स्लीप पळयता ना, तुमी पीडब्ल्यूडी लेबर सोसायटी म्हणटा तुमकां पेमेंट जावची ना म्हणटा, तुमचे भायर पडटले म्हणटा लोन, ते मेळना। भुरग्यांक बरें बाबा फ्युचर दितले ते ना आमकां। लोना खातीर आमकां अर्दें आमचें आयुश्य थंयच वता। गोल्ड लोन काडलें थंय भरलें, प्रायवेटाक गेली थंय पळयल्या ना आसूं तुमकां लोन मेळचो ना, तुमी चला म्हणटा। आतां आमी करपाचें एवरी सेकंड सॅटर्डे आमी म्हयन्याच्या सीएमा वचून मेळटा, सर आमचें कितें जालां, हांव पर्सनली हांव उलयता सीएमा कडेन, सर आमचें कितें, तुमचें जातलें तुमकां आनी तुमी परत येनाका हांगा। बुके सुद्दां दिल्लो आसा, म्हाका दिल्लो आसा बुके, तुमचें जालें आतां, तुमकां आनी परत येवपाक दिवचें ना, पूण तुमचें जातलें, बजेटां तुमचें घाला। पूण बजेट मेरेन रावली आमी, खंय कितें जालें कांयच ना। आतां परत वचपाचें आशिल्ली म्हणल्यार नाका म्हणपा लागले, दोतोर म्हणपा लागलो आमकां हांगा पळोवया पयलीं कितें जाता तें आवाज करून, थंय तरी जायना जाल्यार मागीर फुडें वतले आमी। आतां करपाचें तरी आमी कितें? हांव जेन्ना 2013 जेन्ना पीडब्ल्यूडी लेबर प्लस सोसायटी कामाक लागलो तेन्ना खूब उमेद जाली म्हाका। कारण खरें म्हळ्यार हांव पयलीं कंपनी कामाक आशिल्लो, पूण तें काम सोडलें हांगासर कामाक गेलो कितें जेन्ना रोखडें केन्ना तरी फिक्स जातलो अशें म्हणून। पूण कालांतरान 2-3 वर्सां आनी 5 वर्सां 6 वर्सां 7-8 वर्सां आनी केवळ 12,000 पगार जो म्हयन्याक तो घेवन म्हणजे म्हजी जी फॅमिली आहा ती हांव चलयतालो। म्हजी फॅमिली म्हणजे म्हजी जाणटी आवय, म्हजी बायल, म्हजो चेडो, अशी आमची फॅमिली आसा। म्हाका दिसतालें की प्रत्येक फावटी की आयज फिक्स जातलें फाल्यां फिक्स जातलें आमकां सगळ्यो फॅसिलिटी मेळटल्यो अशें दिसतालें, पूण त्या आशेन आज पर्यंत अशे दीस काडीत रावलो।
व्यावसायिक गॅस सिलिंडराच्या उणावा उपरांत हॉटेलांतल्या पदार्थाच्यो किंमती वाडिल्ल्यो. आता तर सिलिंडराची दर वट्टद 993 रुपयान वाडिल्ल्यान परत सगळ्या पदार्थांच्या दरांत वाड जावपाची शक्यताय आसा. गोंयांत निळ्या रंगाचो 19 किलो व्यावसायिक गॅस सिलिंडर 2151 रुपयांक मेळटालो. आता तोच सिलिंडर 3144 रुपया मेरेन पावला. इराण आणि अमेरिका हांच्या मदीं पेटिल्ल्या युद्धाचो परिणाम व्यावसायिक सिलिंडर दर वाडींतल्यान आता स्पष्ट दिसपाक लागला. वाळपय मोईन शेख ह्या तरणाट्यान जीव सोंपयल्या उपरांत ताच्या फॅमिलीन आणि सोयऱ्यांनी वाळपय पुलीस स्टेशना भायर निदर्शनां केली. उपनिरीक्षक प्रथमेश गांवस हांणी प्रकरणाचो चुकीचो तपास केल्ल्यान ताका निलंबित करचो अशी मागणी ताच्या फॅमिलीन केल्या. पळयात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मोईन शेख हो एका चलयेच्या मोगान पडिल्लो. ह्या मोग प्रकरणाक चलयेच्या घरात विरोध आशिल्लो. चलयेच्या सोयऱ्यांनी मोईन शेखाच्या आड वाळपय पुलिशेंत कागाळ केल्ली. उपनिरीक्षकान मोईन शेखाक पुलिशेंत आफोवन बरोच बडयलो अशी माहिती ताच्या घरच्यांनी दिली. ताका लागून मानसीक तणावा खाला गेल्ल्यान मोईन शेखान आपलो जीव सोंपयलो खंय असो आरोप ताच्या घरच्यांनी केला. ह्या प्रकरणावेल्यान शुक्रारा मोईन शेखाच्या फॅमिलीन वाळपय पुलीस स्टेशनात निदर्शनां केली. पुलीस उपनिरीक्षकाक बेगोबेग निलंबित करचो तशेंच दोशींचेर खर कारवाय करची अशी मागणी ताच्या घरच्यांनी केल्या. उस दिन सैटरडे नाइट को पुलिस ने मोइन को अरेस्ट किया था और पुलिस ने अरेस्ट किया था तो अरेस्ट करने के बाद फैमिली को इन्फॉर्म करना होता है, बट फैमिली को उन्होंने इन्फॉर्म नहीं किया. हमें बाहर से पता चला कि मोइन को अरेस्ट किया है, तो फिर हमने आके उनको पूछा कि तुमने मोइन को अरेस्ट किया है, रीज़न क्या है. तो उसने बोला कि उसने किसी ने आके कंप्लेंट किया है मोइन के अगेंस्ट, बट रीज़न नहीं बोला कि क्या कंप्लेंट किया है. फिर उसने अरेस्ट करके मोइन को अंदर लेके गए और मोइन को फिर हमको बोला गया कि कल उसको मतलब भेजेंगे, तुम अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके आओ बोल के. फिर हमने उसके मामा मामी को पूछा कि तुमने उनके अगेंस्ट कंप्लेंट क्यों किया, तो उसके मामा मामी ने बोले कि हमने उसके अगेंस्ट कंप्लेंट नहीं किया. उसके अगेंस्ट कंप्लेंट किया राबिया के हस्बैंड ने और राबिया की बेटी ने, बिकॉज वो 3 दिन उनके घर में रही थी, उनके घर से लेके गया बोल के उन्होंने कंप्लेंट किया. और जो प्रथमेश, जो PSI प्रथमेश है, उसने बोला कि उनको बोला कि तुम साइन मत मारो. उसके मामा मामी को साइन मारने के लिए बोला गया. वो बोल रही थी कि हमको साइन नहीं मारना है, फिर भी उन लोगों ने उसको साइन मारने के लिए बोला. फिर उन्होंने साइन मारा और मोइन के अगेंस्ट कंप्लेंट की. फिर मेरे भाई ने उसको पूछा कि तुम उसको मारोगे, तो उसने बोला नहीं, हम उसको मारेंगे नहीं. बट जब मोइन को यहाँ से भेजा गया तो उसने मेरे को रो के इतना बोला कि मेरे को बहुत मारा, और मुझे उसने दिखाया कि उसको यहाँ शोल्डर पे मारा गया था, हाथों पे मारा गया था, और उसने बोला दिखाया. फिर वो रोने लगा, बहुत गंदा रोया. तो फिर मेरे को अच्छा नहीं लगा. फिर दूसरे दिन फिर हमको पुलिस में लेके गए, ऊपर एडवोकेट के पास लेके गए, संडे को लेके गए. बट संडे को कौन सी ये ओपन होती है, कोर्ट ओपन होता है, हमको पता नहीं. हमको लेके गए, हमको साइन मारा और मेरा लाइसेंस वगैरह लेके रखे कि 6 महीने सिलेंडर करे और 6 महीने तक अगर मोइन कुछ करता है तो पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम लोगे. तो मैंने वैसा करके मोइन को घर लेके गई. देन मोइन घर पे चला गया. एक दिन वो फुल्ली, फिर मैं वेरना चली गई, शिफ्ट वेरना गई, और फिर वो एक दिन पूरा घर में उसने क्या सोचा क्या पता नहीं, फिर उसने सुसाइड कर ली. सुसाइड कौन सी दिन किया? सुसाइड उसने मंडे नाइट, ट्यूसडे नाइट को किया, 6 और 7. फिर 8 बजे हमको पता चला कि उसने सुसाइड किया, तब तक वो नहीं था. और ये रीज़न, सुसाइड करने का रीज़न ये पुलिस है, बिकॉज उसने उसको टॉर्चर किया. और ये वो राबिया है, राबिया का हस्बैंड है, राबिया की बेटी है, और ये जो लड़का है उसको अभी जिसको हमने लेके आया तालिब है, मिस्टर तालिब. बिकॉज तालिब भी और वो और ज़ारा है. मेन कल्प्रिट जो है वो ज़ारा है. आज उसने वो सब लोग बोल रहे कि शी इज़ अ माइनर, बट माइनर ने 2 लड़कों की ज़िंदगी बर्बाद की है. तो आज एक की तो उसने जान ली है और आज एक पुलिस स्टेशन में है. तो आगे पता नहीं कि वो कितने लोगों की ज़िंदगी बर्बाद करेगी, क्या करेगी. हमको किस भी हालत में इस ऑफिसर जो PSI है उसको सस्पेंड करना है, किसी प्रथमेश नायक को सस्पेंड करना चाहिए. और ज़ारा को उसको, अभी वो माइनर है तो उसको अपना घर में डालो. आफ्टर 18 वो हमें किसी भी हालत में उसके अगेंस्ट कार्रवाई करना पड़ेगा, लीगल एक्शन लेना ही पड़ेगा एनी हाउ. गोमंतक टीव्ही खातीर वाळपयच्यान सपना सामंत.
गोंयांत जावपी 57वा आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवा खातीर नामनेचो चित्रपट निर्मातो आशुतोष गोवारीकर हांची महोत्सव संचालक म्हणून माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान नेमणूक केल्या. गोवारीकर हे भारतीय सिनेमात उल्लेखनीय योगदान दिवपी नामनेचे दिग्दर्शक म्हणून फामाद आसात. इफ्फी कडेन तांचो संबंध दशकां सावन आसून लेगीत जागतीक चित्रपट संस्कृताय आनी कलेच्या विकासा कडेन तांचो खोलायेन संबंध दिसून येता. गोंयांत सगळ्या धर्माचे लोक रावतात आणि एकामेकाचे धार्मीक सण एकचारान मनयतात. शिवोले माय दे देऊस कपेलात एक वेगळीच परंपरा आसा. ही प्रथा 1943 ह्या काळात सुरू केल्ली. जे चली नवे व्हंकल जावपाचे आसता ताका कपेलाच्या मुखार आशिल्ले अवर लेडी ऑफ फातिमाचे मुर्तेक मुकुट घालपाची संद मेळटा. ओनो ही संद फ्रांजा फर्नांडीस हाका मेळ्ळी. पळयात काय खीण. The blessing of the and as a chaplain, my name is Aditya Rodriguez. I do this blessing. Hi, I'm Franza Fernandez. I'm from Gausawada, Sholen. I'm feeling so blessed and that I had the honor of crowning Mother Mary today. I just feel so overwhelmed with emotion and I'm very happy that I requested our chapel members if I could do it this year and they so readily agreed to it and it just feels so surreal standing over here and I'm just so grateful to God. How have you prepared yourself? So this is a day that I have dreamed about since I was a child. I've seen this tradition happen over here and I would see the bride and I would see all the flowers and it was it was like a fairy tale and I knew that one day I wanted to be part of it, but I did not imagine that it would happen this year. This just happened suddenly. And I just felt like I need to do it this year. I need to crown Mother Mary this year. And I've prepared myself by I've been praying and I've been involved in basically everything as in the preparations for this day. And it just feels it just feels unbelievable and it's very beautiful. My dear friends, we welcome you for today's this little ceremony at Our Lady of My De Deus Chapel at Shivalim, Gausawada. Today, 1st May, and every year on 1st May during this novena, we have this particular event here that is called crowning of the statue of Our Lady of Fatima. And this is something unique about this place. It only happens in this particular place, nowhere else. Not in India and other parts maybe, but in Goa it is the only place where this event is held. The traditional of crowning is done by a young maiden who is going to get married very soon. She will have the honor of crowning the statue of Our Lady of Fatima. So today we have from our Wado, Franza Fernandez. She has the privilege of crowning the statue of Our Lady of Fatima. We pray for her. We pray for all the devotees who are gathered here. मडगांव नगरपालिका अंदू वर्सा पावसा पयलींच्या कामांक बेगीन सुरवात केल्या. शारांतले चडशे वॉर्ड नितळ जाल्यात तशेंच गरजेची कामां लेगीत पुराय जाल्यात. उरिल्ली कामांय बेगीन पुराय जातली. मजगतीं पावसाळ्यांत निर्माण जावपी आपतकालीन वेळार
पुराय सुसज्ज पंगड तयार दवरला आणि तो 2 शिफ्टांनी काम करतलो. नागरिकांच्या मजती खातीर खाशेलो संपर्क क्रमांक उपलब्ध करून आपत्काळ वेळार गाडयेची व्यवस्था करतले अशें मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगलें. प्री मॉन्सूनाचो स्टेटस हांवें 1.5 म्हयने पावणे 2 म्हयने पयलीं ऑलरेडी एडवान्स स्टार्ट केल्लो. एक 4 ते 5 दीस 10 लेबर 8 लेबर कशें लेबर करता प्रत्येक कावन्सिलांत येवप. आतां 6 वॉर्ड उरले. आज सद्याक म्हाका दिसता वॉर्ड नंबर 13 काय कितें तरी आनी वॉर्ड नंबर 19 चालू आसा. आनी 4 काय 5 कितें वॉर्ड उरले 5-6 कितें वॉर्ड उरले ते ह्या म्हयन्या मे म्हयन्या म्हणल्यार खबर आसा सगळें टोटल. आनी डे टू डे फोटोग्राफ जाता ते कितले काम करता कितले निवळ करता डे टू डे सगळें मॉनिटर केल्लें टोटल. प्लस जशें एवरी इयर प्री आमी मॉन्सूनाक जेन्ना गँग दवरतात पळय एमर्जन्सी सर्विसीस ते एक 14 जाणांचे एमर्जन्सी सर्वीस शिफ्टीन उरतले. सकाळीं 8 ते सांजच्या आनी सकाळीं सांजे 6 ते रातचे सकाळीं 8 पर्यंत. नायट आनी फूल डे एंड नायट. खंय समज कितें झाड पडलें हें ताचे कडेन सगळें इक्विपमेंट हांवें काल गेल्ले विका डायरेक्शन दिलां आमच्या सुपरवायझर इंचार्जान. ट्री कटींग मशीन ते हाजे वयर झाडां खांद्यान सगळें इक्विपमेंट सर्विसींग करून रेडी दवरात. आज फाल्यां ऑर्डर काडटना सोमार टायम आसा न्ही अजून सोमार बी ऑर्डर काडटले आमी. आमची सुमो उरतले सुमोचेर 7 एडवर्टायजमेंट केल्ले आमी ते प्री मॉन्सूनाची ऑर्डर आयले 14 कोण तरी लेबर आयला तांकां दवरल्यात सारके टोटल 7 गँग एक कडेन 7 तांकां सगळें इक्विपमेंट तांचे कडेन आसतलें. आनी तांकां प्री मॉन्सूनाक कितें पावस पडलें झाड पडलें जाल्यार तांकां कॉन्टेक्ट करपाक तो आमी लॉन्च करतले. टायम आसा न्ही अजून. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी खूब अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ये मेरी पहचान है और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान है. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी